बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव संवसार सरा पर्यंत तुमचे संगात आसतलो म्हूण तुमी उडा आसतोरा म्हूण सांगलेलो जेजू आमचे संगी सदांच रावच्याक बाप सक्रामेंतांत हजर जाता. ताका आमी नमन करया, ताका आमी स्वागत करया. गावन गीत ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವ ಬೀಳುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತೇನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೇ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿರೆನು ನಾನೆಂದು ಆನಂದಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ನಿನ್ನೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ, ಬಲಿಪೀಠವ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ,
सर्वेस्परा तुझ्या तंबांत कोण रावतलो, तुझ्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो. निर्दोषपणी जियेता आनी न्यायनितीन चलता तो, काळजांतावन सत उलयता आनी आपल्या जिबे निंदा करिना तो. सम्या जेजू, तुझ्या पवित्र हजारपणांत तुवें आमकां हाडलाय. अयोग्य आमी तरी तुझ्या कृपेन, तुझ्या दयेन, तुझ्या काकुळटीन तुवें आमकां तुज्या लागीं ओडलाय. सम्या ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तुझे हजारपण वळखून घेवन तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी वाखणता, तुका आमी वंदिता. जशें तुवें बसयल्ले संवसार सरा पर्यंत हांव तुमचे संगत आसतलो म्हणून, तुझ्या बसोवणे बरमणे तुझे कायम हजारपण तुवें आमचे मदें स्थापन केलाय. परत परत तुझ्या पवित्र हजारपणांत येवन तुझे आराधन करून आमचे जिवीत तुका समर्पण दिवचे ते भाग तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या पासून सोम्या तुका आमी वाखणता, तुका आमी वंदिता, तुजी महिमा आमी गाता. मोगाच्या भावन भयणीनो, सामुएलाचे पयलें पुस्तक अवस्वर 16:7 वळींत देवाचें उतर आमकां अशें सांगता, देव मनशाचे बायले रूप पळयना, बगार काळीज पळयता म्हणून. देव मनशाचे बायले रूप पळयना, बगार काळीज पळयता. आमी सम्या सरशी येता आसतना तो पळयता आमचें काळीज कशें आसा, कसल्या परिस्थितींत आमचें काळीज आमी ताच्या मुखार हाडून येता. हें भोव गरजेचें जावन आसा. एक इंग्लीश बरयणार सांगता, ट्रू होलिनेस इज नॉट अ मॅटर ऑफ एक्सटर्नल ऑब्जर्वन्स बट ऑफ एन इनर ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणून. बैल्यान आमी करचे आचारांत आमचे खरें भक्तीपण, शांतीपण, पवित्रपण ना, बगार तें आसा आमच्या काळजा मना जावच्या त्या बदला वरेंत देवाच्या खुशेक, देवाच्या योजनाक आमी चड आनी चड खालती मन घालून जेवच्या त्या संगतींत आटापून आसा म्हणटा. हांगासर फाटल्या शुक्रारा तावन आयतारा पर्यंत अनामीक आमाली हांचे खातीर 3 दिसाचे कार्यक्रम आसले. सुमार 150 बरो हांगासर अनामीक आमाली तांच्या कुटुंबाच्या संदास सांगात 1000 आसले आनी तांकां विविध तरांचे शिकोवन आसले. आनी त्या कार्यक्रमांत क्रिस्तांव तशेंच अक्रिस्तांवी हेर धर्माचे थंयसर 1000 आसले. आनी ह्या वेळार त्या कार्यक्रमा वेळार तांकां विविध तरांचे शिकोवन दुसऱ्या जणांनी पयस जावन येवन तांकां तांच्या त्या जिवितांत तांणी कशें वायटाचेर जैत व्हरून एक देवाक मानवोवची जिणी जे म्हणल्या विशयांत सबार तरेचे शिकोवन आसले. कुटुंबा जिवितांत तांची जबाबदारी तांणी कशें सांबाळून व्हरची आनी एक समाजींत एक गौरव असो मान असो व्यक्ती जावन कशें जिवंक जाय म्हणल्या विशयांत सबार समजुनी ताणें जोडली. आनी ह्या संदर्भार एक शिकोवन थंयसर हांव दिवन आसतना मागण्या विशयांत, ध्याना विशयांत सांगता आसतना तांणी ती आयकोवची रीत पळोवन हांव अजाप जालो. कितल्या पुरबायन खरेपणी देवा समोर मागण्या दिवचे, आपले जिवीत समर्पण दिवचे, मागण्यांत देवाक कशें आयकोवचें आनी ध्याना मुखांतर कशें देवाचो तो देवाचे ते विशेष हजारपण अनुभव करून जेवचे. ह्या संगती विशयांत तांकां सांगता आसतना आमच्या मतीन ती सबार सवालां आसलीं ती ताणें विचारली. आनी तातूंत एक सवाल आसलें जावन आसा, आमकां सबार पुटी शिकयल्लें आसा ल्हानतावन आमी हें मागणें करचें, तें मागणें करचें, हें मागणें सांगल्यार तें देवाक मानवता म्हणून.
म्हळ्यार भायल्या आचारांतच आमचें एक मागण्या जिवीत म्हणल्यार बरें एक चिंता आपताचें आसलें. हे संगती सांगता आसतना मागणें म्हळ्यार खाली भायले आचारांनी भगार देवा तें पेल्या तें एक गूढ संबंद दवरून जिवचे आनी त्या संबंदांत जे जाल्यार कितें भोव गरजेचें म्हणल्या विशयान समजत आसतना तो म्हणूंक लागलो असले संगती म्हाका कळीत नासले. कितले वर्सां हांव चिंतलो की हांवें अशें मागलां तें केल्यार हें मागणें म्हळ्यार तें मागणें म्हळ्यार तें देवाक मानवतलें म्हणून. म्हाका साबार फुडें आमचें चिंता पोशेंस जावन आसता की आमी भायल्या आचरणांत चड आनी चड गमान दिता आनी आमचें जिवीत भायल्या संगतींतच संपूर्ण म्हूण आमी चिंता. पूण न्ही जावन देवाचें उतर आमकां सांगता भायल्या संगतीन न्ही बगार आमचे भितरले जिवीत आमचें अंतस्करण आमची चिंतना हें सारकें आसूंक जाय. त्या देखून जेजून सांगली उतरां आमी उडास करचें जाल्यार मातेवस वांजेल 5वा वर्सवर 8व्या वळेंत थंयसर सांगलेलें आसा नितळ मनाची कितली भागी जावन आसा तें. जेजू म्हणटा त्या 8 भागींत नितळ मनाची कितली भागी ती देवाक पळयतलें. देवाच्या हजारपणाचो आमी अनुभव करीत जे तर एक नितळ मन निर्मळ काळीज आमचें तें आसूंक जाय. हें भोव गरजेचें जावन आसा. आमचें चिंतना आमच्या काळजाचे अत्रेग आमच्या जिविताचो उद्देश आवर थॉट्स डिझायर्स इंटेन्शन्स हे सगळें नितळ जाय. दीज नीड टू बी प्युरिफायड. जर आमी देवाच्या हजारपणांत रावत जाय तर त्या देखून किर्तनकारान केल्लें तें भोव अपुर्बाचें मागणें आमी तवळ करूंक फावो. कित्याक किर्तनकार पन्नास आनी एक किर्तनां दावीद राय सांगता एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी ये देवा म्हणून. एक नितळ काळीज देवा वळेन तो म्हणटा एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी ये देवा आनी एक थीर आत्मो तूं म्हजे भितर घाल. तुज्या पवित्र आत्म्याक केदेंच म्हजे तावन पयस करिनाका. हे मागणें मोगाचे बाब आमचे जाय आमी सोम्या समोर येता आसतना आनी ह्या खातीर देवानच एजेकिएल प्रभुदे मुखांत तें बसयलेलें कितल्या अपुर्बायेची ती बसवणी आसा. 30 आनी 6व्या वर्सभरांत 20 आनी 6 वळेंत आमी तें वाचता हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो नवो आत्मो हांव तुमकां दितलो. तुमचें तें आसलें फातराचें काळीज तें काडटलो आनी एक मासाचें काळीज हांव तुमकां दितलो. मोगाच्या बाबडीनो देव आमचें तें नवेंपण हाडूंक आशेता. आमचें तें आमचें काळीज आमचें मोहन सदांच नितळ दवरच्याक ताची कृपा धराळ मोपान तो आमकां दिवंक आशेता आनी ताच्या कृपेक आमी सहकार दिवंक जाय. आमी ती कृपा जोडून नितळ मनान खऱ्या काळजान ताच्या पवित्र सन्निधानांत रावूंक जाय. जेजून आमकां सांगलें एका त्या ओपारेंत कितें मनशाक मेळ्ळें करता म्हळ्यार सवालाक तो जाप दिता. कितें मनशाच्या तोंडांतल्यान भितर वेता तें मनशाक मेळ्ळें करिना म्हणटा. कित्याक सुदैवांच्या तांच्या शास्त्रा प्रमाणे तांकां खंयचे खावचे खंयचे खावनचे खंयचे केल्यार ते नितळायचे खंयचे खायना जाल्यार केल्यार ते मेळ्ळें कसले तांणी खावनूच असले सकयल रिवाज जे आसले सबार रिवाजान तांचें जिवीत बरोवन गेल्लें. आनी त्या संदर्भार जेजू सांगता कितें मनशाच्या भितर वेता तोंडांतल्यान तें मनशाक मेळ्ळें करिना बगार कितें मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें मनशाक खरेंच मेळ्ळें करता. आनी तो लंब एक लिस्ट थंयसर दिता कितें सकयल मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें खोटी चिंतना खोटे आलोचनो अनिस्कारपण पदवारपण आनी सकड तसले संगती तो म्हणटा मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरचे जावन आसात ते मनशाक मेळ्ळें करतात. पवित्र सभेची शिकवण मोगाच्या भावभयणीनो कॅटकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च नंबर 1460 ह्या नंबरांत बरयकन थंयसर सांगलेलें आसा आमी सदांच आमचें जिवीत नितळ निर्मळ दवरच्याक कितें आमी करूंक जाय म्हूण सांगता. फ्रिक्वेंट कन्फेशन हेल्प्स प्युरिफाय द कॉन्शियन्स रिन्यूज द सोल अँड स्ट्रेंथन्स अस अगेन्स्ट टेम्पटेशन्स. कितल्या पुरबाची उतरां पळय मोगाचेर तवळ तवळ आमी कुमसराच्या सक्रामेंताक लागीं सरोन तो खरेपणी स्विकार करता आसतना थंयसर कितें जाता प्युरिफाय द कॉन्शियन्स आमचें अंतस्करण थंयसर देव नितळ करूंक आमकां कृपा दिता. मात्र न्ही आमचे
आमचो आत्मो तो नव्यान रचता, रिन्यूज आवर सोल, नवसरनी आमच्या आत्म्यांत हाडटा आनी सर वायटाचेर ताळण्याचेर तेंते सवाचे झुजोंक आमकां बळवंत करता. मोगाच्या बाबणीनो, पवित्र युकरिस्ती आमकां असलाक एक वर्ते आतेर जावन आसा. पवित्र युकरिस्तांत आमी हर एक पुटी भाग घेता आसतना थंयसर कुंभार सेवकेच्या पयले याजाक कॉन्सर्गाक लवंडो उखलून सांगता, देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी म्हणटा आसतना आमचे ते कितल्या पुरबाची मागणी आसा. सोम्या, तुवें म्हज्या घरा येवंक हांव योग्य न्हय, हांव फावो न्हय, पूण एक उतार तूं उलयशी जाल्यार म्हाका भलायकी मेळटली, हांव नितळ जातलो. पूण म्हाका न्हू, सोम्या थंय आमी सदांच नितळ जावन जियोंक आमकां पवित्र युकरिस्ती वर्ते खातीर जावन आसा. सियोनाची कॅथरीन भगिवन कॅथरीन सांगता, द सोल प्युरिफायड बाय डिवायन लव इज अ मिरर रिफ्लेक्टिंग गॉड्स ग्लोरी. जो आत्मो देवाच्या मोगांत नितळ जाता तसलो आत्मो सदांच देवाची ती महिमा वर्णूं तसलो आत्मो जावन आसा. देवाच्या मोगांत आमी केदार नितळ जाता तो वेळ आमी देवाची महिमा सदांच वर्णूंक शकता. सो बारपुटी मोगाच्या बाबडीनो, हांगासर आमी खरेपणी भितरल्यान नितळ जायनासतना आमी देवा सरशी येवंक प्रयत्न करतना थंयसर देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता. एक 17 उतर थंयसर सोम्या सांगलेलें आसा. मातेवाच्या वांजेलांत 15व्या वसरांत आमी वाचता, तशेंच मार्काच्या वांजेलांत 7व्या वसरांत, ही पर्जा वोंटांनी म्हजी स्तुती करता, पूण तांचें काळीज म्हजे तावन पयस आसा. ही पर्जा वोंटांनी म्हजी स्तुती करता. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें तें उतर थंयसर जेजू सांगता, ही पर्जा वोंटांनी म्हजी स्तुती करता. आमी वोंटांनी देवाची स्तुती केला कितेंच फायदो ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें काळीज देवा समोर आसूंक जाय, ताची स्तुती काळजांत तावन करूंक जाय. सांपवल आमकां हे सापोवणें दिता. कुरिंथकारांक म्हणल्यार 2ऱ्या पत्रांत अवस्वर 7 पयल्या वळींत तो सांगता, कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतले आमी आमकांच नितळ करून घेवया आनी आमचें समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करुया. कुडीच्या आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतले आमी आमकांच नितळ करून घेवया आनी आमचें समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करुया. आज या आराधना वेळार तेंच आमी करया. मोगाच्या भाव भयणीनो, कुडीच्या आत्म्याच्या मतीच्या त्या अशुद्धपणांतावन आमी भायर येवन सोम्याच्या त्या पवित्र हजारपणां सदांच रावून आमचे जिवीत ताका आमी खरेपणी समर्पण दिवंक आज आमी सोम्याचो आदार मागया. पवित्र आत्म्याक ह्या वेळी आमी उलो मारया आनी सांगया, म्हजे तेंची ये पवित्र आत्म्या, सदांकाल जी ये पवित्र आत्म्या, म्हजे तेंची ये पवित्र आत्म्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको D17 पानसंको 9 आनी 9, पेज नंबर 99, हिम नंबर D17. मुझे तेंची ये पवित्र आत्म्या, मुझे तेंची ये पवित्र आत्म्या, सदांकाळ जिये पवित्र आत्म्या, सदांकाळ जिये देवाच्या आत्म्या. मुझे तेंची ये, मुझे तेंची ये, मुझे तेंची ये, मुझे तेंची ये. हे देवाच्या आत्म्या, म्हजें मन तूं नितळ कर, म्हजें चिंताप तूं निर्मळ कर, म्हजें काळीज तूं कालथें कर, जिवीत म्हजें तूं बळें कर. हे पवित्र आत्म्या, म्हजे तेंची पवित्र आत्म्या. मन मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर. मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर.
काळीज मोजे खालते कर जिवीत मोजे बोळे कर काळीज मोजे खालते कर जीवित मोजे भोळे कर काळीज मोजे खालते कर जीवित मोजे बोळे कर काळीज मोजे खालते कर जीवित मोजे भोळे कर मोजे तैजिये पवित्र आत्म्या मोजे तैजिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या मोजे तैजिये मोजे तैजिये मोजे तैजिये मोजे तैजिये आमच्या घोडीचे हर एक विश्व आमचे दोळे आमचे कान आमचे जीभ आमचे हात आमचे पाय हर एक विश्व आणि किती खंयचे विश्व आमकां सडीत मापान वायटाक पातकाक व्हरतात आमच्या सोम्यतान पयस व्हरतात मेळेपणान जियोंक आमकां प्रेरणा दितात ते सक्कड ह्या वेळी सोम्याक आमी समर्पण दिवया सोम्याक आमच्या काळजांतान उलो मारया सांगया सोम्या म्हज्या जिविताचे सर तराचे मेळेपण सर उणेपण खोटेपण आज तुका हांव समर्पण दिता सोम्या तुझ्या पवित्र रक्तान धुवन तूं म्हाका नितळ कर तुझ्या पवित्र आत्म्या सोम्या तूं म्हाका बर दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा लगाम दी दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा लगाम दी कानान मोजा उतरां घाल मौनान मोजा जाणवाय घाल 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 मुझे तैजिये पवित्र आत्म्या मुझे तैजिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या मोजे तैजिये मोजे तैजिये मुझे तैजिये मुझे तैजिये मोजे तैजिये मोजे तैजिये मुझे तैजिये मुझे तैजिये पवित्र आत्म्याक आमचे ते जियोंक आमकां चलोन व्हरूंक आमकां कृपेन भरूंक नितळ निर्मळ आमकां करून सम्याचे पवित्र मंदिर जर आमी जियोंक आज आमी उलो मारता आसतना आमच्या काळजाचे सर्व अत्रेक ह्या वेळी सम्या समोर आमी दवरया आमच्या मध्ये जल्मा दिवस संभ्रमच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आज आमी अर्गां दिता हांव ताचे पासत मागता आज जल्मा दिवसाच्या स्थितात अनिशा रोशल रॉड्रिगस बेंदूर तावनू टेरिल विश्वास 11 वर्सां जल्मा दिवस कियाना पिंटो अमजू तावन अजित डिसोजा 58 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता शालियट जॉयस मेनेझिस तशेंच 70 आनी 3 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता आल्विन लोबो आमच्या भाव भयणीक तांच्या जल्मा दिसाच्या शुभाशय पटयता हांव देवाच्या विस्तार आशिर्वादात हाचेर मागता हांव तशेंच आज काजाराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात रोनाल्ड आनी जेसिंता नाजरेत निरुडे तावनू 30 आनी 2 वर्सांच्या तांच्या काजारे जिविता पासत कुटुंबा जिविता पासत ती धन्य देवाक आजर गान दितात तशेंच साबार जणांनी तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान तुला सर बरेपणा पासत दिल्या कृपे देण्या पासत अर्गान दिवंक आमकां सांगलेलें आसा आज प्रत्येक जण अर्गान दिता सुमन कॉड्रस जीवन आनी आशा प्रिया डिसोजा ओगातावनू अर्गा पटयता अश्वत आनी सॅन्ड्रा सामुएल फजितावन अर्गान दिता जोकिम डिसोजा तशेंच आमच्या जिवितांत सोम्यान आमकां सबार आशिर्वादांनी भरला त्या पासून सोम्याक आमी अर्गां दिवया
अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आणि होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या काळजांत सबार मागणी आसात ते सवासात गरजो आसा ते सोम्या समोर आमी दवरया. कोणी आमकां मागोवंक सांगला तांचो उडास काडन तांचे पासून आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमकां बरे भलायके पासून मागोवंक सांगलेलें आसा. मटुंगा मुंबय तावनू अनिता तावरो तशेंच इस्रायल तावन आमकां मागोवंक सांगता बरे भलायके पासून आनी दैवीक संरक्षणा पासून मारियो डिसोजा. तशेंच सबार जण आमच्या मदें विविध तरांच्या पिडेशिरेन कश्टून आसात. वायटाक वळख जावन जेवन आसात. तसल्या पासून ते बंदपस्तावन आनी सुटका जोडच्या पासून प्रत्येक जण आमी ह्या वेळी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या समयेचो उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन सिस्टर जोसेफा, देवादीन आलिस्टर डिसोजा ओमजुरू ताच्या जल्मदिसाच्या उडासाक, देवादीन फेलिक्स कॉड्रस, देवादीन आल्बर्ट आनी मॅगदलीन डिसोजा किरेम, देवादीन तेरेजा आनी जोसेफ एम डिसोजा मुल्की, देवादीन मेरी आग्नेस लोबो, देवादीन एलिझा क्रास्ता, देवादीन ब्रिजिट मेंडोन्सा, देवादीन स्टॅनी क्रास्ता, देवादीन फिलोमिना डिसोजा मुल्की, देवादीन जेकब वेगस आनी संतान पायस बद्यार, देवादीन विष्णू मुडेश्वर, देवादीन विक्टर मेंडोन्सा आनी जोसेफिन मेंडोन्सा, देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबाच्या सणाचो उडास कडून आज बेलतांगडेतावन मागोवंक सांगलेले आसा तेरेजा बारेटो, देवादीन ब्रदर टी के जॉर्ज पयल्या वर्साचो आज उडास कडून आमी ताच्या पासून मागता. देवादीन रुडॉल्फ सल्डाना कल्याणपूर 12 वर्साचो उडास फ्रेडरिक अंद्रादे, 22 वर्साचो उडास कडून मागता देवादीन क्लोटिल्डा अंद्रादे, 30 आनी 4 वर्साचो उडास कडून मागता देवादीन वॉल्टर मिस्कित, 40 आनी 5 वर्साचो उडास पौल मिस्कित, 50 वर्साचो उडास कडून मागता देवादीन संतान मिस्कित, तशेंच 40 वर्साचो उडास कडून मार्सेलीन मिस्कित, तशेंच पुलगतूंतल्या सर आत्म्याचो उडास कडून आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा आल्स्टन डायस आनी सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. हे आमच्या सदस्या सुवे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सुमेस्तांक समया समोर 2 ससनाचो विशय आमी तांकां मागया. ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फुंकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सुमेस भवार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचें बेसांव आतां आमी स्विकार करया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. लविना हांव बशपे फिरकजीची. म्हजो पप्पा सुमार एक 10 वर्सां मिसाकोसनातलो आनी हांवें म्हाका कशें काले करचें म्हूण कळनातलें. मागतेली पूण म्हाका मिसान कशें वांटेली जावचें म्हूण गोतनातलें. पूण हांव यूट्यूबार एक दीस फादर अनिलाची शिकोवन ती एवकारिस्त म्हळ्यार कितें, एवकारिस्तांत आमी कशें वांटे घेवयेत म्हणून हांव ती शिकोवन हांवें आयकली आनी हांव तातूंत शिकली कशें मीस भेटवयेत आमी, कशें एवकारिस्तांत आमी वांटो घेवयेत म्हणून. 3 वर्सां पयलीं हांवें ती एक शिकोवन आयकल्ली. पूण हांव 1 वर्सा मिसांत हांव मागतेली म्हज्या पप्पा खातीर. मिसाक वसाचें म्हज्या पप्पान घरांत बसून वचो आयताराची मीस चुकोवन वचो म्हजी एक आशा आसली म्हजो पप्पा मिसाक वसाचें म्हणून. सुमार एक 10 वर्सां मिसाक वचोना. पूण 1 वर्स हांवें मागलें. पूण आतां आयताराची मिसाक वेता देखून हांव देवाक कळसातून अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, जय जय जेजू. दुसरी साक्स म्हजे एकले काजीन भयण म्हज्या कडेन 5 वर्सां हांव तें उलयनातलें. हांव तुजे कडेन कितलें उलयतली म्हळ्यार तें उलोवंक तूं आयकनातलें. म्हजे कडेन कितले मेसेज केल्यार कितले कॉल केल्यार म्हजे कॉलच काडनातले. पूण हांगा हांव मेयांत रितीर जावन घरा वेताना ताचे काजारांनी आसले. काजारांनी पुरो जाल्या उपरांत उलोवंक आयकना तें म्हजे कडेन.
पूण हांवें सौम्या कडेन म्हळें सौम्या म्हाका ताचे कडेन उलोवंक जाय ताका कशी जाल्यार ताजें मन परिवर्तन कर सौम्या म्हणून मागलें हांवें सौम्या कडेन पूण मागीर इल्ले दीस जाल्या उपरांत काजार आनी पुरे जाले ताचे उपरांत ते म्हजे कडेन आतां बऱ्या रितीन उलयता देखून हांव देवाक काळजांत अर्घ दिता प्रेज यू जीसस Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव ग्रेसी हांव वेणूर जावन म्हजे इल्ले पासपोर्टाचे प्रॉब्लेम आसले हांगासर कोडयाळान जायना तुवें बेंगलोर वचचें म्हण सांगलें तशें हांव बेंगलोर गेली पूण म्हाका इल्लेशे कश्ट आसले म्हजे पेपरां रेडी करूं आसली देवान म्हाका एक दुतां भशेन दोगा जाणां मनशां म्हज्या आदाराक धाडले आनी म्हजो पासपोर्ट बऱ्या तरेन जालो आनी म्हज्या घरा येवन पावला देखून हांव काळजांत अर्घां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय जेसू हालेलुया होजाना तशेंच म्हज्या धुवेक 2 फावटी मिसकॅरेज जालें आतां तिसरे फावटी आसा 4 म्हयन्याचे गुरवार आसा ते देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता अर्घां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय जेसू हालेलुया आनी देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना देवा सर संगती साध्य ताका उलो मारतल्यांचेर तसा परिमीत मोग आनी ताका उलो मारतले हांव तो केदींच सोडून घालिना आनी आमच्या जिवितांत ताणें मस्त उपकार केल्यात मरणाचे अवघड आमच्या जिवितांत जायते आयल्यात तर हर एकांतले देवान राखून वन सांबाळून आमकां जिवन दवरलां धन्य देवान देव काळजांत हांव अर्घां दिता आनी तशेंच म्हज्या भुरग्यांक बऱ्यांतलें तीं परगांवांत आसात बऱ्यांतलें बरें काम दिवन तांकां देवान आशिर्वाद केला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता होगळे गीत नंबर A37 A37 संतोषान सौम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हरसिता आमचे तुवें वतुल्ल्या सर्वेल्या पासून अर्घां भेटयता दिनवाशी काळजां बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मोगाच्या भावनो भयणीनो एक डॅनिश गाद अशी सांगता द स्काय इज नॉट लेस ब्लू बिकॉज द ब्लाइंड डू नॉट सी इट द स्काय इज नॉट लेस ब्लू बिकॉज द ब्लाइंड डू नॉट सी इट आकाश चो कलर आमी जाणाव तो नीली कलर जावन आसा तो कलर उणो जायना जर एक कुर्डो ते पळोवंक शकना या पळयना आमच्या जिवितांत जी सतां आसात ती सतां जर आमी वळखून घेना तर ते सत आसले फोटो जायना हेंच आयच्या दोनी वाचपांत आमकां आयकोंक मेळटा संपावल रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या वाचपांत तशेंच जेजू वांजेलांत आमकां शिकयता देवान जे उगडापे केल्ली सतां आसात ती आमी भावार्थान वळखून जियोवची गरज आसा आनी त्या सतां प्रमाणे आमचे जिवीत आमी जियेनाव तर आमी बानपासान पडटा वायटाक वळख जाता आनी संवसाराची जावनूच आमी जियेता तर आजय आमिशाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता आसतना देवान आमकां उगडापे करची ती सतां आमी वळखून स्विकार करून त्या सतांतय जिवीत जडूंक प्रत्येक जावन ह्या बलिदानांत कृपा आमी मागून घेवया हें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक चिंतना शब्दान वा करनेन आमी आदारली पातकां कितें आसात ती वळखून घेवया बक्षाने मागया पदकां आमची वळखून सांगात आमी म्हणया
हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बगेव सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या काकुळदारा बापा, तुझ्या आराधन मात्र तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुझ्या आदारान मात्र तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बसयलेले सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदलोन पडना जावच्याक तुंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलान रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, हांव सुवार्थेक लजेना, कित्याक सतमंतल्या प्रती एकल्याक पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकती. कित्याक सुरूतावन अखेर पर्यंत भवार्था मरिपात देवाची नीत मनशाक कशी लागता तें हे सुवार्थे वरवीं उगडापे केलां. जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, नितीवंत मनीस भवार्था मरिपात जियोंक पावतलो. पूण आपल्या कोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवरलेल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशाच्या सर कोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींतावन देवून आयलोलो आतां दिसून येता. कित्याक देवा विशीं मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा तें सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता आनी ते देवानच तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केलां. संवसार रचलेल्या लगायत देवाची आदर्श गुण म्हणजे ताची शासनीक पदवी आनी देवपण. ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यान दिश्टी पडटात. तशें जाल्यार कसलींच नीब दिवंक तांकां आस्पद ना. देवाक ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हूण ताका फावो तो मान दिवंक वा अर्गां दिवंक तांणी इन्कार केलें. तशें जाल्यार सर तांचे चिंताप व्यर्थ जालें आनी तांच्यो धाड्ड्यो मोती अंधकारान भरल्यो. आपुणूच बुदवंत म्हूण लेखतले ते निजाकी पिशे जावंक पावले. तांणी आमार देवाची महिमा विनाशी मनशाच्या सुकण्यांच्या मनजातीच्या आनी जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली. ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वंदवण्या आदीन देवान तांकां सोडल्यात. अशें एकामेका मान होगडावंक कारण जातात तसल्या कर्ण्यो त्यो आदारूंक पावल्यो. देवा विशींतले सत तांणी फट म्हूण काडलें. रचणारा बदला तांणी रचनेक आराधन करूंक तिची सेवा केली. ताका स्तुती फावो सदां काल. आमेन. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही संगत आसा. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळीत आसा.
श्लोक अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता शब्दना उतरना तांच्या ताळ्याचो आवाज ऐकूंक कुसू येना तरी तांचो ताळो पृथ्वीचेर शेकान शेक गाजता तांचो संदेश संवसाराच्या पंतान पंता पावता श्लोक अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आणि चिंतना पारकिता तसले हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो सालुका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या जेजूचे उलोवन जातस एक फरिजेवान ताका आपणागर जेवणाक आपयलो तो भितर सरन जेवणाक बसलो पूण जेवणा आदीं आपले हात पाय धुयनासतना जेजू पंक्तीर बसलोलो पळोवन तो फरिजेव विस्मीत जालो देखून सुमी ताका सांगी लागलो पळया तुमी फरिजेव तुमची कोपां आनी ताटां भायल्यान नितळ करतात पूण भितरल्यान तुमचे अंतस्करण लुटीन आनी स्वार्थान भरला भूत नातलेल्यान भायली कूस केल्ल्यानच भितरली कुसी केल्यानगी देखून तुमचे लागीं कितें आसा तें तुमी दान धर्म करा तवळ सक्कडी तुमकां नितळ जातलें देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता शुभरचे उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो भवर्तामचो सोम्या जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो एस सडक्षरी नांवाचो एक कन्नडा बरयणार बदुकीगोंदू अष्टपदी म्हणल्या ताच्या एका लेखनांत जिणेची 8 प्रमुख सूत्रां कितें जावन आसात म्हूण उल्लेख करता ह्या संवसारांत देवाक मानवची एक बरी जिणी जी तर तो 8 संगती थंयसर उल्लेख करून सांगता तातूंत पयले संगत तांणी सांगलेले अशें आसा तो म्हणटा ನಿಮ್ಮ ಬಹಿರಂಗ ಮತ್ತು ಅಂತರಂಗ ಎರಡನ್ನೂ ಪರಿಶುದ್ಧವಾಗಿಟ್ಟುಕೊಳ್ಳಲು ಪ್ರಯತ್ನಿಸಿ तुमचे भायले रूप मात्र न्ही भायल्यान मात्र न्ही भायर तशेंच भितर दोनी नितळ निर्मळ दवरूंक प्रयत्न करा ಈ ಪರಿಶುದ್ಧತೆ ಕೇವಲ ನಿಮ್ಮ ಉಡುಗೆ ತೊಡುಗೆಗಳಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಸಂಬಂಧಿಸಿದಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಆಚಾರ ವಿಚಾರಗಳಿಗೂ ಸಂಬಂಧಿಸಿದೆ ಈ नितळाई काल आमी न्हेसनाक या आमी आंगाचे कितें नितळाय करता ताका समज जाली मात्र न्ही बगार आमच्या चिंतपाक आनी आमच्या करण्याकय समज जाल्लें जावन आसा ಆಚಾರ ವಿಚಾರಗಳಿಗೂ ಸಂಬಂಧಿಸಿದೆ ಏಕೆಂದರೆ ವಿಚಾರಗಳಿಗೂ ಆಚಾರಗಳಿಗೂ ನೇರವಾದ ಸಂಬಂಧವಿದೆ म्हणटात आमी कितें करता आमचे करण्यो कितें आसा ताका आनी आमची चिंतना कितें आसा ताका लागशिल्लो संबंध आसा ಯಾರ ಅಂತರಂಗದ ವಿಚಾರಗಳು ಪರಿಶುದ್ಧವಾಗಿರುತ್ತವೆಯೋ ಅವರ ಬಹಿರಂಗದ ಆಚಾರಗಳು ಕೂಡ ಪರಿಶುದ್ಧವಾಗಿರುತ್ತವೆ हें सदां आमकां कळीत आसा जर आमचें मन आमची चिंतना आमचे नितळ आसात बरी आसात तर आमी कितें करूंक वेता आमचे कर्ण्यो कितें आसात आमी कितें उलोवची उतरां आसात तीं बरीं आसात नितळ आसात देवाक मानूवची जातात आज मोगाच्या बाबडीनो जेजू आमकां तेंच सांगता दस्तुरे प्रमाणे एक जुदेवान जेवच्या पयलें ताचे हात धुवचे आसले इट्स नॉट अ हायजीना खातीर न्ही बगार रिती रिवाजे खातीर आनी ती आमी सगळे हात धुता जेवच्या पयलें नितळाय आमकां गरजेची सगळ्यांक गरजेची पूण जुदेवांक ती नितळाय खाली एक भलायके दृश्टीन न्ही बगार धर्मा दृश्टीन म्हळ्यार धुवची रीत आसली सुरवेर
खाली बोटाचे तुदयो मात्र मागीर इल्लेशें मुखार उदक घालचें एक रिच्युअलिस्टीक म्हणटा आमी त्या रितीन दुयचें म्हूण ताणें सांगचें आसलें एक भायलें आचरण तें जावन आसलें एक दाखोवचे खातीर तसले आचरणाक कांयच मोल ना म्हूण जेजू सांगता ताच्या की सडीत मपान आमचें काळीज आमचें मन नितळ आसल्यार तें देवाक मानवचें तसलें जावन आसा तर आज मोगाच्या बाबडीनो आमच्या दिसपो जिवितांत आमचें भितरलें कितें आसा आंतरीक जिवीत कितें आसा तशेंच आमचें भायलें जिवीत आसा तें दोनी किताळ पडच्या बरें नितळ निर्मळ रितीन आमी जिवच्याक ह्या बलिदानान सोम्याचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C13 C13. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या तेसावांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण आतां मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्रतेच्या दवाक सविस्पोर म्हणून घे. कनवाळ्या बापा ही जेजूच्या कुडी रक्ताची बेठवणी कुडी रक्ताची निर्मळ बेठवणी तुज्या मुखार सोडूं तिका लागून तुज्या सभा काकुलतेचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व तें आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रतिमे तुका वाकणटा तारान मेळलेली तुजी परजा आनी सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय उसर्गी तुका जय जय. बापा संवसाराच्या सुरवेतावन आमी तुजे बरी पवीस जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजे भुरगीं तर आतां हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवेन जावन ती आमकां तुज्या क्लास पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळ नातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावन आपणाकच आमच्या अधीन केलो आनी कुर्सार मरोवंक तो तयार जालो. आपले हात सर्गा आनी संवसारामध्ये विस्तारच्या आदी एक शाश्वत करार स्थापूंक वच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergatuya. Jesu जीवन जाना, Jesu नव्यान येतलो. जेजू आमचे पास्क आनी सरणात असली शांती देखून ताचो उडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी संभ्रमताव आनी ताचे येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावताव. देखून विश्वासी आनी खऱ्या देवा, मनशांक तुजे इस्तगत नव्यान जोडून घेतल्या तिस बली आमी आतां तुका समर्पिताव. कनवळ्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय, तांचे तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळ्या आसा नातलेल्या एकच कुडीन तांकां एकठांय. लिओ सौदेव आमच्या भगियन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत आमकां तूं सांबाळ. काकुलदारा देवा, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक तुज्या गोपान घे. एक दीस तांचे बराबर अनांकवार मुरे आनी धर्मता संगाती भगिवन कशें तुज्या भगिवंता मदें सर्गा तुज्या मुखार आसतलें म्हूण आमकां बरवसो आसा. हो वेळ पावसर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आधार दी. तेन्ना कुस्तेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतले. हांव त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. नितळ निर्मळ काळजान सर्गींच्या बापाक सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समखा येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटा विघ्नान वरांतले आनी कितें आमकां काळजा मनान मेळ्ळें करता, तुजे तावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेकाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देने कोटां सांबाळ, जो जेता राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेकवेता आमचे ते जरते आनी ख्यास्ता दिनासांव पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मोतीक भलायकी आनी वकासांव. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळेत एकवटान रावची आमी सर्व सुभागी. भितर येवचे म्हाका फावना पूण जेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. तूं आमकां जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या दर्शनान म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी दयाळ बापा, तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परजळाशें कर. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी घटायेन भरलाय. तातूंत बसयल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर E14 E14. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.